तुझे उतर आशून आयकून जिविताचे सारकें बदलून एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुझे जिवीत तुका भेटोवन सगल्या मनशांक सोडून सोडच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी बागिवंत फ्रांसीस सावेराचे परबेक तयारी करीत आयल्या. आयज हे तयारेचो निमाणो दीस. आयच्या शेवटाच्या नोवेनाचो विशय पिडेस्तांची काळजी घेवन पेकोवणी हाडटले सेवक आमी. बागिवंत फ्रांसीस सावेर आमचो गोंयचो सायब. ताची ओमोर कूड आमच्या गोंयांत आसप म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक हें एक भागूच. ह्या दिसांनी ही ओमोर कूड दाखोवणे खातीर कातेड्रलांत दवरलेली आसा. हे कुडीक लागून आमचो बावाट जिवाल जिवो जाता. बागिवंत फ्रांसीस सावेराक पिडेस्तांचो खेरीत मोग आसलो. तांचे सोवें आपली सेवा अर्पण करप म्हणल्यार जेजूच्याच पावलांनी चलप अशें तो मानतालो. आयच्या ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमी पिडेस्तांची काळजी घेवन पेकोवणी हाडटले सेवक जावंक ह्या मिसा बलिदानांत देवाची कृपा आमकां मागुया. आनी मोगाळ इश्टानो, जशें आमी आतांच आयकलां, आयचो आखो सेवा धर्म आमकां पिडेवंतांची सेवा करूंक आपयता. पिडेवंता सोवे आमचो हुस्को दाखोवंक आपयता. पूण जायते पावटी आमच्या पिडेस्त भावा भयणींक आमचो हुस्को दाखोवंक आमी फाटीं उरल्या. ह्या वेळार आमच्या चुकींचो, आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया आनी देवाची काकलुती कुलो करूंक सगलीं तयार जावया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबू भयणी म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्यांक आमी ओतरेकून रावशें कोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावतली आनी ताची वाकाडणी गावून आसता आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव बापान पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायस प्रभादीच्या पुस्तकावेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजल्या विशीं इजायसाक आमोजाच्या पुताक फावो जालें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराचे मंदिराचो पर्वट सगल्या पर्वतां वयर सोदतलो आनी सगल्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगलीं राष्ट्रां ताचेशी चोडून वेतोली, इस्पा भायर पोरजा ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाट्यो शिकयतलो आनी आमी ताचे वाटांनी चलोवंक पावतले. कित्याक सियोना थावन येतली समृत आनी जेरुजाल्या थावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रा वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीट कोत्तलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नागोर कोत्तोलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो कोत्तोलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच कोतचो ना. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. हीं उतरां म्हज्या कानार पडटच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवंटाचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदवलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुलां चडून येयात, सर्वेस्पराची कुलां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट, देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. शुभ वर्तमानांक उबी रावया. सर्वेस्परा आमकां पोतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू काफानावान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो कोत्ता. परती पाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता काल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अशें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावात म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी अस्तमते तावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहमाक, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता स्वर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ इश्टानो, आयचो सेवा धर्म जशें परी आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आमकां पिडेस्तांची काळजी घेवंक पेकोणी हाडटले सेवक जावंक आपयता. आनी मोगाळ इश्टानो, कशें आमी पेकोणी हाडटली मनशां जावंक जाता काय? ह्या दिसांनी आमी सांत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नियाळ करीत आयल्या. ताच्याच जिविताची एक काणी घेवन आमचो नियाळ आमी फुडें व्हरूया. म्हणटात की एक दीस आपले सेवे चाकरेचें मन दाखोवंक सांत फ्रांसीस शावेर एका हॉस्पिटलांत भितर सरलो आनी हॉस्पिटलांत भितर सरतच थंयसर जायते पिडेवंत ताका दिश्टी पडले आनी थंयसर एका कोणशाक एक मनीस बसून आसलो. ताचें आख्खें आंग चोवणांनी भरलेलें आसलें. ताका वास मारतालो. जायतो लोक ताका पळोवन विटेतालो. ह्या मनशाची खंय खाट खोरजोवपाक लागली आनी थंयसर सांत फ्रांसीस शावेर आहा तो ताका देखलो. हो यादनीक बसून आहा तो ताका दिश्टी पडलो आनी तो खंय सांत फ्रांसिसाक उलो मारता आनी ताका सांगता, मातशें म्हाका आदार कर. आनी फ्रांसीस ताचें आयकोन आसलेल्या परी कोत्ता, कित्याक ताका पळोवन फ्रांसिसाक वीट आयलोली. जशे परी हेर सगलो लोक विटेल्लो तेच परी फ्रांसिसूय विटेल्लो. ताका नाका नाका आसलें वचून ताची खाट कोरजिपाक आनी देखुनूच तो आयकोन आसतल्या परी कोत्ता. तो मनीस परतून आड्डता तरी आसतना फ्रांसीस ताचें आयकून घेयना. तेन्नाकूय ताच्या मनांत, फ्रांसिसाच्या मनांत अशीं उतरां ताका आयकूंक येता, तुवें तुजें जिवीत म्हजे सेवेक विंचून काडलां, तर ह्या पिडेस्ताक सेवा दिवंक तूं कित्याक विटेताय? तुवें तुजें जिवीत म्हजे सेवेक विंचून काडलां जाल्यार तूं ह्या पिडेस्ताक सेवा दिवंक कित्याक विटेताय? आनी हें आयकून, हीं उतरां आयकून फ्रांसिसाक खंय आपलें केल्लें कार्याचें ताका खोंत जाली. तो उठ्ठा, त्या मनशा सरशीं वेता आनी ताका आदार कोत्ता. ताचो इलाज करूंक ताका आदार कोत्ता आनी आपलें मन उपरांत आपल्याकूच खास लावन घेवचे खातीर, आपल्याक केल्ले कोदनेचे बोगसणे मागचे खातीर खंय ताची मातेरीक तो बोट लायता आनी आपले जिबेक लायता. आनी म्हाका इश्टानो, आमकां खबर आसा सांत फ्रांसीस शावेर जावन आसा एक सेवे चाकरीचो नमुनो. आपलो देश गांव सोडून पयशिल्ल्या गांवांनी तो वावुरलो दुसऱ्या लोकां पासत आनी आपलो जीव करचून तो मेलो. म्हाका इश्टानो, आयचो आखो सेवा धर्म आमकां हेंच करूंक आपयता, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक, पिडेंत आसतल्या आमच्या भावा भयणींची चाकरी करूंक आमकां आपयता. जरी तर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार थंयसर एका शोधपतीची खबर आमकां मेवता. हो शोधपती धांवून येता आनी जेजूक सांगता, सायबा, म्हज्या चाकराची काकलूत कर. ताका कांय जावंक नासलें, ताचो चाकोर बरो नासलो, पिडेंत आसलो. आपल्या चाकराक बरो कर म्हूण तो जेजू सरशी येता आनी मागता आनी हो ताचो बावाट पळोवन जेजू थोडाक जाता. येदो व्हडलो पदवेन भरलेलो मनीस ताका एका चाकराचें पडून गेल्लें. मोगाळ इश्टानो, आयज जेजू तुका आनी म्हाका ही शिकवण दिवंक सोदता. आमच्या पिडेवंत भावा भयणीच्या आमी सेवेक पावूंक, तांची आमी चाकरी करूंक, तांचो आमी हुस्को धरूंक. जे मेरेन म्हाका म्हज्या काळजान म्हजो भावाचो म्हज्या भयणीचो हुस्को ना ते मेरेन हांव तांची सेवा करूंक पावचो ना. I first need to care for them. मोगाळ इश्टानो, हें गरजेचें कित्याक जेजू जावन आसा आमकां मोयपासाची, आमकां काकलुतीची तेंगशी. आनी पयल्या वाचपांत मोगाळ इश्टानो थंयसर इजायस प्रवादी जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं उलोवन म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दोंगरार चडुया, थंय आमकां आसरो मेळटलो. मोगाळ इश्टानो, जरी तो जेजू जावन आसा तेंगशी काकलुतीची, तेंगशी मोयपासाची, जाल्यार आमी ताचे सरशीं चडून वचूंक जाय. तो आमच्या आदाराक पावतलो. आमच्या जिविताचेर नदर मारून पळोवया. आयज काल आमी बरी ना जाल्यार आमी कितें करतात? पिडेंत आसात जाल्यार वो आमची बाबा भयणां पिडेंत आसात जाल्यार आमी कितें करतात? पयलीं आमी दोतोरा सरशीं धांवतात आनी खंयसरूय धांवतात. जेजू सरशीं कितलीं जाणां आमी मागणें करतात? तो शोधपती पयलीं उठोन जेजू सरशीं येयलो. जेजू लागीं ताणें मागलें, सायबा म्हजो चाकोर बरो ना, ताका आदार कर. आमी आमच्या जिवितांत कितें करता? आदीं चाल आसली कोणूय बरो ना जाल्यार पयलीं फिरगोजेंत येवन पवित्र साक्रामेंता दिमी घालून मागणें करतालीं त्या मनशा पासत. आतां आमची ती चाल खंय गेल्या? कित्याक आमी देवा सरशिल्लीं पयस वेता? जरी तो देव जावन आसा आमचो काकलुतीचो सागोर, देव जावन आसा आमची तेंगशी काकलुतीची, ताचे सरशी आमी चडून वचूंक जाय. जेन्ना म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी घरची कोणूय तरी बरो ना, पयलीं जेजू सरशी हांवें येवंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाळ इश्टानो, पिडा म्हणल्यार कितें? आयज दोन तरेचे आमच्यान पिडेचेर नियाळ करूंक जाता. एक म्हणटात ती आमची कुडीची पिडा, आमी बरी ना जाता तेन्ना घडये कसली कुडीक लागू जाता तसली पिडा, आनी दुसरी म्हणटात ती आमी मानसीक रोग ओ मेंटल हेल्थ आमचे इफेक्ट जाता. जायतो लोक आमचे कुडीचे पिडेक लागून, दुयेंसांक लागून कश्टवता जाल्यार आमची आयज भुरगीं तरणाटी लेगून मानसीक रोगाक लागून ओ कसलेय डिप्रेशनाक लागून कश्टवतात. तिवूय दुयेंत आसात. तांकांय पिकोणी जाय, तांकांय आमचो हुस्को जाय, तांचे सगळे आमी हुस्को दाखोवंक जाय. जरी तर जेजू ह्या संवसारांत जियेता आसतना जेन्ना तो चल्लो भोंवलो ह्या संवसारांत, केन्नाय ताच्या सामकार कोणूय पिडेस्त आयलो जाल्यार तो रावतालो आनी ताका बरो करतालो, तांचे सगळें हुस्को दाखयतालो. जरी तर आमी आयज म्हणटा आमी क्रिस्तांवां म्हणून, if you bear the name of Jesus, क्रिस्ताचें नांव जरी तर आमी घेतलां जाल्यार मोगाळ इश्टानो, क्रिस्ताच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. We need to walk in his footsteps. जर तर जेजून पिडेवंतांक पावलो जाल्यार, तांचे सगळें हुस्को दाखयलो जाल्यार आमी दाखोवंक जाय. पळया जेजू कितें म्हणटा तो, हांव येता आनी ताका बरो करता. थंयसरूच रावन जेजू सांगना तूं बरो जालो म्हणून ना, हांव येता म्हणटा. He goes, he wants to go to serve that person. आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आमचे पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांचो आमी हुस्को धरूंक जाय. मोगाळ इश्टानो, जेन्ना आमी आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तेन्ना आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. आमच्या पिडेस्त भावा भयणां सवें म्हजें मन कितें जालां काय? कितले सेवे चाकरेचें मन म्हजे भितर आसा? जेन्ना कोणी पिडेंत पडटा तेन्ना पयलें म्हजे मतींत कितें येता? जेजू येता, देव येता, वो संवसारी इलाज येता, कितें येता म्हज्या मनान? नियाळ करून पळोवया. आनी जेन्ना तोच जेजू आमच्या जिवीत थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार येतलो तेन्ना ताचे लागीं आमकां सगल्यांक आमी कुरपा मागुया, आमच्या पिडेंत आसलेल्या भावा भयणीच्या आदाराक पावूं. कित्याक जेन्ना आमी तो साक्रामेंत घेता तेन्ना पवित्र साक्रामेंत आमकां सगलो इलाज फावो जाता, सगलो आदार फावो जाता, सगलें बळ फावो जाता. मोगाळ इश्टानो, आमच्या पिडेवंत भावा भयणांची सेवा करूंक, तांचे सगळे हुस्को दाखोवंक आमकां सगल्यांक कुरपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया. आनी ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आमच्या बापा मुखार आमी दवरुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्ता सोवे आपलो हुस्को दाखोवन जेजू खोऱ्या गोवळ्या भाशेन सदांच ताचे सेवेक आयते जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. राजकी फुडाऱ्यांनी पिडेस्तांक बऱ्याक पडटल्यो भलायके विशयेचो येवजण्यो चालीक लावन ते खरे समाजसेवक जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. दोतोर नर्सींनी खऱ्या मनान पिडेस्ताचो इलाज आनी काळजी घेवंक आनी हे वरवीं पेकोणी हाडूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्ता सोवे तांबोन आसतना सेवा अर्पण करून आमी जेजू आनी बाग्योंत फ्रांसीस सेवेरा भाशेन वावरूंक आमकां बापाची मजत मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. भोव मोगाळ बापा, थोडी आमची मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यात. तुज्या मोयपासान ती तूं मानून घे म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. स्वर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं हीं देणीं एकठांय करून आमी तुका वंपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासनाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोत तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोर तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें भासयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गींच्या सोर्ग दोलबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू आमी हो उदकातावानी कासिंतले पियेता तितले पावटी तुमोय मोबाल येसून आमी तुजें मरण पुरवता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेश्वरा, आखे प्रितीमचे विसरलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आनी सीमा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोचेवन पणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमचे बाबांनी काकूत कर. तांकां तिची इश्टागुटीन मेल्ले समजता तुजे पोजडी मुखामो प्रेम फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन सुसे सांत फ्रांसीस शावेर बागेवन धरून दिता आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन सेवाच्या बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटू दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली सुभागी. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतीर वस्तू मोदें आमी जियेतना स्वर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. आयची मिसाची भेट समोर उबलोल्या पाद्र रुयल फेर्नांडीस ताका आनी सह बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे पुरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 आनी सांजे 3:30, 5, 6:15 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडोल घातलेलें आसा थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज संस्कारलेल्या अस्तुऱ्यां पासत भेटयलेलो दीस म्हणटूच केरीत मीस आसतलें सांजे 3:30 वरांचेर. चोत्राय दवरची आज सांजे आदेसाक तशेंच फाल्यां आख्खो दीस कुमसारां आसची नात, पूण बाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव चालू आसतलो. फाल्यां बाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा मिसाचो वेळ हे पुरी सकाळीं 3:45, 5, 6, 7:15, 8:30 आनी दोबाजीक मीस 10:30 वाजता जें इंग्लीश भाशेन जातलें. दनपारां 12:15कूय मीस आसतलें आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. चोत्राय दवरची फाल्यां सकाळीं आदेसा आमचो व्हीलचेअर कावंटर बंद आसतलो, पूण सांजे आदेसा 2 ते 6 तो उक्तो आसतलो. चोत्राय दवरची फाल्यां फेस्ता दिसा बाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव सकाळीं 5 वरांचेर तावन सुरू जातलो. हे 2 कॉलोन्यो मातशा चोत्राय दवरच्यो. फाल्यां सकाळीं व्हीलचेअर कावंटर बंद आसतलो, पूण सांजे तो उक्तो आसतलो आनी बाग्योंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेचो उमाव फाल्यांच्या दिसा 5 वरांचेर सावन सुरू जातलो. डिसेंबराचे 4 8:30 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें आनी तें मीस आमचो अपोस्तोलीक नुन्सियो येजमानपण चलयतलो. डिसेंबराचे 4 तावन आमची मिसां ह्या दिसांनी जातात तशीं चालू आसतलीं आनी ही मिसां आमचे डायसिजांतली दर एक फिरगोज संबरोपतली. डिसेंबराचे 6 तारखेर आमचें सांजेचें 6:15 इंग्लीश मीस फादर रॉब गालिया संबरोपतलो. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बाग्योंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. बाग्योंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मुयमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासताव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागताव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागताव आनी तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवय बापाक वाखाणटाव. आमेन.